सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या लुकाचो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर 5:33 30 आणि 9 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 5 verses 33 to 39. उपासा विशयांतले सवाल आनी तांणी ताचे लागीं विचारलें. जुवांचे शिश्य तवळ तवळ उपास करून मागणें करतात आनी फारिजेवांचे शिश्य तशेंच करतात, पूण तुजे शिश्य खातात आनी पियेतात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, काजराच्या वोवळ्यांक होर येता सांगता आसतना तुमी उपाशी घालशात वे. होर येताक तांचे तोंड खावन वरचे दीस येतले आनी त्या दिसांनी ते उपास करतले. नवे आनी पोरणे उपरांत ही एक ओपारी तो तांकां सांगी लागलो, कोणी मनीस पोरण्या वस्त्राक कोपो मारूंक म्हणून नवे लुगाट पिंजून कुडके करिना. तशें करीत बी जाल्यार नवे लुगाट तो पिंजून पाड करता, शिवाय पोरण्याक नव्याचो कोपो सोमा लागना. तशेंच कोणी मनीस नवो वायन पोरण्या चामड्या चिलांनी भरिना. भरीत बी जाल्यार नव्या वायनान चामडीं फुटतात, वायन पाजरोन वता आनी चामडीं पाड जातात. देखून नवो वायन नव्या चामड्या चिलांनी भरी जाय. नवो वायन नव्या चामड्या चिलांनी बरी जाय. तशेंच पोरनो वायन पियेल्ल्याक नव्या वायनाची रूच ना. पोरनोच बरो म्हूण तो म्हणटा. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. नवो वायन नव्या चामड्या चिलांनी भरी जाय. जेजू तें नवें जिवीत जोडून पोरण्या जिविताक पाठ करून आनी की चड आनी चड ह्या नव्या जिवितांत आसूंक कशी वर्तल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो. काल सांजेर ह्या भयणीन म्हाका फोन केलो आनी म्हळें, फादर आज म्हजो जल्मा दीस, म्हजे खातीर तुमी मागा. हांव तुमकां मेळोंक आयिल्लीं, तुमी नातिल्ल्यात आनी बरें मागलें. जल्मा दिसाचे शुभाशय दिले. अशें उलोवन आसतना हांवें त्या भयणीक देव बरें करूं म्हळें आयिल्ल्याक आनी देवाच्या कामाक कुमोग केल्ल्याक. त्या भयणीन म्हळें, आमकां तुमी इतलें दिलां आसता आमी तुमकां दिवचें तें कांयच न्ही, कितेंच न्ही म्हणाली. मात्र हांगा येवन देवाचें उतर आयकून आमी जिवीत जोडलां. हांवें म्हज्या भुरग्यान आमी जिवीत जोडलां म्हणटा आसतना तीच म्हणाली, म्हजो भावी ह्या नव्या जिवनांत आसा, म्हजो भावी ह्या नव्या जिवितांत आसा, ताजी पत्नी ह्या नव्या जिवितांत आसा. ती भायल्या गांवांत आसल्यार हिब्रू भास शिकोवन सगळें पवित्र पुस्तक गुंडायेन मूळ आवयतावन समजून घेवन आज म्हजो भाव आनी ताजी पत्नी देवाचे उतर परगट करून आसा. पूण आमची आवय हें सगळें पातयेना. पूण आमची आवय आनीकी पोरण्या जिवानांत आसा म्हणाली ती पळय. तिका समजना आनी ती चिंता जें कितें ती करता तेंच सारकें म्हणून चिंतून ह्या नव्या जिवितांत आमी आसचें तिका पसंद ना म्हणाली. 2 दिसां पयलें हांगात लागसल्या गांवांत हांव न्हू आनी एकली भयण म्हाका फोन करता आनी म्हणटा, फादर 5 वर्सांचो भुरगो म्हजो, सांगलें आयकना, हट्टी फाटी उलयता, कोणाचें आयकना, कितें करचें? 5 वर्सांचो भुरगो सळ करता, हट करता, ताका जाय जाल्लें दिजेच म्हणटा. कितें तरी सोल्युशन आसा जाल्यार सांगा फादर म्हणाली. हांवें सांगलें, तुमच्या भुरग्याक ल्हानपण तुमी कशें वट केलां, कितें दिवन वट केलां, कितें सांगून वट केलां. आनी आज भुरगो 5 वर्सांच्या प्रायरस असो जाला तर कारण कितें? ताका दितात कितें? खावंक या जेवंक या न्हेसोंक या पळोवंक या आयकूंक या ताका कोणाच्या इश्टा खातीर तुमी दवरून वट केला.
2 धाकले हांवें तुमचे मुखार दवरले भाव भयणीन. 5 वर्सांचो भुरगो आतांच्या काळाक सरी जावन जावं बरो आतांच्या भुरग्यांक वळखून तांची इश्टगात जोडून आतां पळय भुरग्यांनी पळयल्लें जाय तांकां न्ही विसारलेलें जाय न्ही त्या जिविताक तो लक्ती जाला. संवसारी जिविताक कश्यो आमी इंग्लिशान म्हणटात एडाप्टींग टू द सिच्युएशन. म्हळ्यार संदर्भा प्रमाणे परिस्थिती प्रमाणे संवसाराच्या नियमावळीक आमी कशें मेथड जाता पळया. हांवें त्या भयणीक सांगलें तुज्या भुरग्यांक इस्काला सदां धाडटाय आनी 1 वर्स न्ही 2 वर्सां न्ही तांकां इस्काला घाल्ल्या दिसा तावन तांची कॉलेज जाता म्हणसर मागीर हायर एज्युकेशन जाता म्हणसर न्ह तुमी बरें न्ह धाड न्ह सदांय तांणी शिकायचें म्हणून घरा रावयनासतना तुमी धाडटात. तेंच आत्मीक जिविताक तुमी कित्याक लक्ती करिनात. हांगा गुंडायन आमी शुक्राचें शेनवाराचें तुमकां ही सतां हे मिस्तर हे गूट तुमकां समजूनच्या रितीन सांगतना कित्याक ते तुमकां जाणा जावंक नाका आयकोंक नाका स्विकार करूंक नाका. हांवें सांगलें हो भुरगो असो वाडला ताका कोणा वरवीं बदलूंक जायना. आतां बदला जाल्यार तुमी आवय बापायनी हांगा येवन देवाचें उतर आयकून तुमची जबाबदारी कितें. हांवें परच्या शिकोवण्या तेपटी सांगलें तुमची भुरगीं ल्हान आसतना भुरग्यांक देवा विशयान सांग आनी तुमची भुरगीं व्हड जातना देवाक तुमच्या भुरग्यां विशयांत सांग. तुमची भुरगीं ल्हान आसतना तुमच्या भुरग्यांक देवा विशयांत सांग आनी तुमची भुरगीं व्हड जातना देवाक तुमच्या भुरग्यां विशयांत सांग. आनी तो कितलो अर्थ आसा म्हण तुमी चिंतून पळया. म्हळ्यार ल्हान आसतना देव बिरांतेन आमी भुरग्यांक वाडयता तर हांव जाणा हो भाव कुवेटांत आसा तो ताची पत्नी आनी ताचे दोगी चेरके भुरगे सकाळीं सांगाता म्हणून ते मागतात आनी दोगांय आवय बापाय भायर कामाक वेतात हॉस्पिटलांत. आतां थंय स्कूल ना देखून दोगी धाकटे भुरगे घरांत आसल्यार तो म्हणटा भाव म्हणटा आमकां भिरांत ना फादर कित्याक सकाळीं मागणें करन हे दोग धाकटे भुरगे जाल्यार 8 वर्सांचो आनी 6 वर्सांचो जाल्यार ते सोम्याच्या हातांत सुरक्षीत आसा म्हणून आमी जाणाव आनी ते खंयचें वायट कामां करिनात म्हणलें आमी जाणाव म्हणाली. पळयांनी थोडींच असलीं कुटुंबां आमकां पळोवंक मेळटात. आवय बापय आनी भुरगीं देव भिरांतीन जियोवचें कुटुंब देवाच्या मोगांत जियोवचें कुटुंब जेजूच्या एकवटांत जियोवचें कुटुंब थोडींच आसात भाव थोडींच आसात. आनी जायत्या कुटुंबांनी आमी पळयता मात्र न्ही युरोपांत सडावत इगर्जेन कोण आसता. बॉम्बे शहरांत मागण्याच्या जमतीन कोण चड आसता. उतार प्रायाची म्हातारी तरणाट्यां सांगल्यार कितें म्हणटात आमची प्राय न्ही आता इगर्जेक वयची आमची प्राय न्ही आता मागण्याक वयची तुमी आमचे बरी आसतना मागण्या येतल्यात की म्हूण तशें सवाल करतात. पूण हांगा देवाचें उतर आमकां कितें सांगता किर्तन 120:8 Psalm 128 केवळ भुरग्यांक मात्र देव बिरांत न्ही ती देव बिरांत आवयक आनी बापायक पयली ऐका. जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता हर एक मनीस मनशांक भियोवचें न्ही संवसारांतल्या कोणाक भियोवचें न्ही. देवाचें उतर सांगता कोण तो मनीस सर्वेस्पराक भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता भियोवचें म्हळ्यार कितें तरतरचें न्ही कंपचें न्ही घाबरचें न्ही. सरस्परा भियोवचें म्हळ्यार ताचें उतार पाळचें. कोण तो मनीस सरस्परा भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता म्हणटा देवाच्या ताच्यो वाटो न्ही मनशांच्यो वाटो. मनशांच्यो वाटो जायत्यो आसात आमी वचला न्ही मागीर फाटीं येता सर इजायासाच्या बुकांत वचवर 50:5 आनी वळ 8 कितें म्हणटा आयजाया 55:8 म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय. पण आमची चिंता विंगडीत आसात. हांगा कितलीं जाणां आमी आसा आनी कितलीं जाणां देवाचें उतर आयकून आसात तितल्या जाणांची चिंता विंगडीच. हांवें सांगलां न्ही तुमकां स्वता मिस्तर म्हाका गूट उगडापे जाल्यात पूण मनशांचें मनान कितें आसा तांची चिंतना आलोचना योजना म्हाका तें समजना. मिस्तर तो ओडलो म्हाका मनीस कितें चिंता कशें चिंता कित्याक चिंता
कितें म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही म्हजो वाटो तुमचो वाटो आनी न्हय म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्ही म्हणटा सरस्पर देव. हांगा आमी आयकलें जो मनीस सरस्पर येता आनी ताच्या वाटांनी चलता. आमच्यो वाटो जायत्यो आसात, आमची योजनाय जायतीं आसात. आमच्या खुशे प्रमाणे जिवंक, आमच्या योजना प्रमाणे जिवंक, आमच्या चिंतपा प्रमाणे जिवंक, आमच्या जाणव्या प्रमाणे जिवंक, मात्र कोणी दिल्ल्या सल्ह्या प्रमाणे जिवंक. देखून हांवें हें सल्हा दिवचें रावयल्या. आतां 4-5 वर्सां तुमी पळयतात कावन्सिलींग दिवचें करचें. तुमची सल्हा म्हजी सल्हा नाका. ताजी सल्हा कितें, ताजें चिंतप कितें, ताजें येवजण कितें, ताचो वांटो कितें, ताजी खुशी कितें. देखून म्हजी चिंता तुमची चिंतना न्ही, म्हजो वांटो तुमचो वांटो न्ही. म्हणटा सर्वेस्पर सरस्पर म्हणटा जितलें मळब पृथ्वेतान वयर आसा तितल्यो म्हजो वाटो तुमच्या वाटां वयर आसात. आमी ताजे वांटो सोदल्यात गी. आमी ताची खुशी ही सोदतांव गी. आज सबार जाण कित्याक म्हण आमकां सरस्पाची वळख ना, भिरांत ना, मात ताजो मोग ना, देखून आमी ताचे वाटो सोदिना. देखून हांवें तें कांतार केलें मोग तुजो करूं खुशी तुजी पाळूं, मोग तुजो करूं खुशी तुजी पाळूं, पाटलांव तुजो करूंक आयला जेजू, पाटलांव तुजो करूंक आयला जेजू. स्वीकार कर तूं, स्वीकार कर म्हाका, स्वीकार कर तूं, स्वीकार कर तूं, स्वीकार कर म्हाका, स्वीकार कर तूं. आनी सरस्वती म्हणटा म्हजी चिंतना म्हजो वांटो तुमच्या चिंतना वरी आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना वयर. वय तुमच्या चिंतना वयर कितले वयर. कित्याक जशें पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटा आकाशाक आनी भुमी कितलो अंतर आसा तितलो देवाच्या चिंतपाक आनी आमच्या चिंतपाक फरक आसा. आकाश आनी भुमी कितलो फरक आसा. ह्या दर्याची गुंडाय कितली आसा तितलो फरक तुज्या म्हज्या आमच्या चिंतपाक, तुज्या म्हज्या आमच्या योजनाक, तुज्या म्हज्या आमच्या खुशेक फरक आसा. तितून आतां फाटी 1 कीर्तन 120:8 कोण तो मनीस सरस प्रभी येता आनी ताच्या वाटांनी चलता, ताच्या वाटांनी चलता, ताच्या चिंतपा प्रमाणे, योजना प्रमाणे, या खुशे प्रमाणे चलता तो भागी. तो मनीस भागी. देखून आज आमी जायतीं पुर्वजांच्यो रिती रिवाज ह्या विशयान हांवें आदल्या हप्त्यांत शिकोवन दिल्या. मालगड्यांचे कायदे कानून, पुर्वजांच्यो रिती रिवाज कितें आदीं हांव देंवोन आयलां तें. पूण तुवें आमी हर एक घडी आमी इंग्लिशान म्हणटा डिझर्निंग द वील ऑफ गॉड. डिझर्निंग द वील ऑफ गॉड म्हळ्यार देवाची खुशी आमी सोदी जाय. ताजे वाटो, ताजी चिंतना, ताजी योजना आमी सोदी जाय. आनी ताजी वाटो हांव बदलनात बाबा. एक पटी ताणें वाट दाखयल्यार फाल्यां आनीक वाट दाखयना, तो खंडी दाखयना, मनीस दाखयता. हांवें सांगलें न्ही एकलो म्हणजे कावन्सिलिंगाक आयलो आनी म्हणालो फादर कितलें हांवें ट्राय केलें, हें ट्राय केलें, तें ट्राय केलें, हें बिजनस, तें काम, खंयचेंय सुफळ जायना फादर म्हणालो. हांवें सांगलें कित्याक न्ही खंय सरावंक गेलो, कोणा कडेन विचारूंक गेलो, तांणी अशें केल्यार तशें जाता, तशें केल्यार अशें जाता, तांणी सांगलें बरें हांवें केलें, खंयचें कांय जावना, कांय जायना, कांय जायना. आसा न्ही इंग्लिशांत एक कहावत म्हणटा आमी, मेनी कुक्स स्पॉयल द ब्रॉथ म्हणून. ऐकूना तुमी, मेनी कुक्स स्पॉयल द ब्रॉथ म्हळ्यार कालें एकल्यान रांदच्या बदलाक 5 जाण सांगाता मेळून रांदल्यार सगळें फाट जाता गे. येस, हातूंत अर्थ आसा. देखून 5 जाणांची सलाह सुचना काणयोन आमी जियेता जाल्यार सगळें पाड जाता. देखून हांवें सांगचें ताची खुशी सोदा, ताची खुशी सोदा, ताचो वाटो सोदा. देखून आमी म्हणटा वाट दाखय, तूं वाट दाखय सौम्य, वाट दाखय, तूं वाट दाखय सौम्य. हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावून वाट दाखय, तूं वाट दाखय सौम्य.
आसता आनी तुका आनी म्हाका आमकां वाट दाखयची कित्याक तो जावन आसा वाट म्हळा न्ही जुवांच्या वंजलांत वचो सौद आनी वळसो हांव सो वाट म्हळा ताणे आनी ती वाट धरल्यार आज एक फाल्यां एक आनी एक दिसांनी खंयची एक जायना एकच वाट जाता नीट वाट जाता आनी सारकी वाट जाता एक जॉन 14:6 जेसून ताका साप दिली हांवूच वाट सत आनी जिवीत हांवूच वाट म्हळें जेजून देखून हांवें तें कांतार घडलें एकच वाट तूं सौम्या एकच वाट तूं सौम्या एकच वाट तूं सौम्या एकच वाट तूं धन्या म्हज्या जिविताची एकच वाट म्हज्या जैताची एकच वाट म्हज्या जिविताची एकच वाट म्हज्या जैताची एकच 26 वर्सां पयलें जेजूक ही वाट म्हणून हांवें स्विकार केल्ल्या दिसा हांव तीच वाट धरना आसा एक घडी एका दिसाकी एका खंयच्याय संदर्भारी हांव ही वाट चुकोवन म्हळ्यार आनी एक पळया दर्या म्हणल्यार म्हज्या मतीक येवंक ना तितून पर्यंत भावार्थांत म्हज्या बरोवशांत म्हज्या पातयेंत म्हज्या विश्वासपणांत म्हज्या समर्पणांत घट्ट निट्ट आनी फिट्ट कित्याक म्हळ्यार तुमकां आतां बेगीन समजतलें ही सतां बदलनात भाव भयणीनो संवसाराची सतां बदलतात पूण सर्गीच्या राजाचे गुट मिस्तेर सतां बदलनात हांवें सांगलां तुमकां देव बदलताय जाकोबाचें पत्रा वचपार 1:17 ताचे तें बदलवानीचे सावळेले गुण ना म्हणटा देवाचे उतर ऐका जेम्स चॅप्टर 1:17 हर एक उत्तम दान हर एक दान हर एक उत्तम दान आणि हर एक संपूर्ण देणे मात्र आनी संपूर्ण देणे मागीर आमकां आयच्या पयल्या वचपांत आमकां आयकूंक मेळटलें संपूर्ण काय संपूर्णता ही संपूर्णता आसा म्हणटाना परफेक्शन ही फुलनेस हांकां म्हणटा एब्सोल्यूट म्हणून कळ्ळ्या उपरांत आमकां दुसरें काय ल्हान आसल्यांक आमी धरची गरज ना कालच सगी पोर कितें हांवें एक कोटेशन वाचलें कोणाच्या स्टेटसार सेटन इज पावरफुल कोणी गेला सेटन इज पावरफुल सेटन इज मायटी पूण गॉड इज ऑल मायटी ऑल पावरफुल ऑल सैतान घट्ट आसूं पुरो सैतान जावं पुरो बळवंत जावं पुरो पूण देव ऑल मायटी ऑल पावरफुल ताजेवनी वर्तो ताजेवनी श्रेष्ठ ताजेवनी वयर कोणूच ना देखून कितें बरयलां हर एक संपूर्ण देणे हर एक संपूर्ण देणे सर्गींत हांव येता सर्गींत हांव तें येता सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन आसल्या बापात हांव तें देवोन येता बापात हांव तें येता उजवाडाचें मूळ जावन आसा बाप मोगाचें मूळ जावन आसा बाप जिविताचें मूळ जावन आसा बाप त्या बापात हांव तें येता त्या बापातय बदलावण ना बदलावण ना बापाक वळखल्या उपरांत जेजूक वळखल्या उपरांत पवित्र आत्म्याक वळखल्या उपरांत तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत एकच वाट निट्ट वाट सक्की वाट म्हणटात न्ही कोणाडे वाट सर्थ पोवले म्हणून हांची ओला पोवची सर्थ पोवले म्हणटात कित्याक सीधा वच सीधा वाट देखून ही वाट कोण जावन आसा आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकुया कोलोसेकारां पयल्या पत्रां वचपा 1 आनी वळू 15 तावन 20 पर्यंत वयर कितें बरयलां क्रिस्तचें व्यक्तित्व आनी तसो वावर क्रिस्तचें व्यक्तित्व जाणा जा ताचो वावर कितें म्हणलें समजून घे आतां कितें आतां तो सुप्रतिरूप प्रतिरूप काल्पनीक न्ही आतां जर तर आमी जेजूक हांगा मुखार दवरून आमी उलयता जाल्यार इतले वर्सां 26 वर्सांत हांव जेजूक मुखार दवरून उलयता जाल्यार देवाचें उतर सांगता तो प्रतिरूप दिश्चें रूप अदृश्य देवाचें अदृश्य देवाचें देव अदृश्य कोणी देवा विशयांत उलयता जाल्यार खंयचें रूप घेवन उलोवंक सादत ना कित्याक हांवें सांगलां देವರು म्हळ्यार देह ಇಲ್ಲದವರು ವರ್ಣ ಇಲ್ಲದವರು ರೂಪ ಇಲ್ಲದವರೇ ದೇವರು ದೇವರು ದೇಹ ಇಲ್ಲದವರು ವರ್ಣ ಇಲ್ಲದವರು ರೂಪ ಇಲ್ಲದವರೇ ದೇವರು पूण हांगा देवाचें उतर सांगता पूण जेजू तसो न्ही
जेजू कितें जावन आसा तोच प्रतिरूप प्रतिरूप दिसचें रूप अदृश्य देव देवाचे अदृश्य जेजू सदृश्य असं सदृश्य म्हणटाना आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी पळोवचें तसलें सदृश्य न्ही आत्मीक दोळ्यांनी हें समजून घेवचें आमकां कळटलें आतां ताजें थंय कितें सगळें आटापून आसा म्हणून जेजून काय जेजू थंय कितलें संपून काय आसा म्हणून ती संपून काय ताजें तें आसतना संपूर्ण नातलेल्याक आमी कित्याक धरीची कितें गरज आमकां विचारया संपून काय जेजू तें आसतना ताका आमी घट्ट धरच्या बदलाक संपून काय नातलेल्यांक धरची कितें गरज ह्या तांकां आयकोवची तांकां तांचो फाटल्यान वेची ह्या तांकां प्रमुख स्थान दिवची कितें गरज तो खाली सदृश्य रूप मात्र न्ही प्रतिरूप मात्र न्ही तो कितें जावन आसा प्रथम जनित देवाचें उतर सांगता प्रथम जनित सत म्हणटाना आमी म्हणटा न्ही उजवाडांतून उजवाड मोगांतून जाल्लो मोग खऱ्या देवातून जाल्लो खरो देव प्रथम जनित म्हण संपून तरा प्रथम जनित सर्व रचनामध्ये रचनामध्ये देखून तो आल्फा ओमेगा ताजे थंय सगळ्यांनी एकवटांत येवंक जाय तोच आरंभ तोच अंत ताचे थंय सर्वांनी संपून काय जोडूंक जाय तोच पयलो तोच निमानो म्हळ्यार अर्थ वो प्रथम जनित सर्व रचनामध्ये ताचे थंय सर्गींची आनी पृथ्वेची दिसतात ती आनी दिसनातली सर्व रचना सिंहासना स्वामित्वा अधिकारी आनी प्रभुत्वा देवान रचली ताचे थंय रचला हर एक कितें रचला सगळें ताचे थंय रचला कालच कोणी म्हाका एक देजे गौडाचो एक पेपर कटिंग धाडला देजे गौडा म्हणून भोवशी आमच्या देवा गौडाचो कोणगी भाऊगी काजीनगी गोवन सैरोगी ताणें म्हणा हांव फाटल्या साहित्या वर्सां जावन जेजूचें उतार आयकून हांव जेजूक सत मानता म्हणून हांव जेजूच्या एकवटांत आसा म्हणून आनी सगळ्यांनी जेजूक वळखा जाय म्हणून एक पेपर कटिंग म्हाका धाडला मागण्यांत आसल्या एका भयणीन हांगा देवाचें उतर तें सांगता ताचे थंय सर्गी ताचे सवें ताचे थंय आनी पृथ्वेचेर ताचे थंय ताचे सवें दिसतात ती आनी दिसनातली कितें आमच्या दोळ्यांक दिसता दिसच्यो आनी दिसनातल्यो सर्व रचना सर रचना म्हळ्यार आतां दिसची म्हळ्यार जीव आसली आमच्या दोळ्यांक दिसतात न्ही मात्र न्ही अंतरलेली सयत आमच्या दोळ्यांक दिसनातली रचना सिंहासना मात्र न्ही सोर तरेची सिंहासना स्वामित्वा सोर ताचें स्वामित्व म्हळ्यार पदवे आपणायल्ले पदवेदाराची स्वामित्वा अधिकारी आनी सोर तसो अधिकार आनी प्रभुत्वा आनी कितली प्रभुत्वां आसूं दी ती सर प्रभुत्वां देवान रचली सगळ्यांनी सम्याकच्या एकवटांत येवंक जाय संवसारान खंयचेच याद आसत पळय सौम्य देवान रचलें खंयचेच जेजू भायर वचून जो जेजू थंय देखून आमी म्हणटा न्ही मिसाच्या बलिदाना वेळार त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगात त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना जेजू सवें जेजू थंय आनी जेजू वरवीं सगळें एकवटा जाय बाबा आज कित्याक हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येना न्ही भाशे वरवीं न्ही संस्कृते वरवीं न्ही धर्मा वरवीं न्ही जाती वरवीं न्ही रे आमच्या संस्थे वरवीं न्ही राज्या वरवीं न्ही देशा वरवीं देखून म्हणून खंयसर दोग वा सांगाता मेळटात थंयसर आसा तांचे मोदेगात खंयसर दोग वा सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे बेसांवांनी सगळें ताचे खातीर ताचे सवें ताचे थंय
सांपालचा बारकडे म्हणटा आमी खाता या जेवता या जियेता ताचे सवें ताचे खातीर ताचे वरवीं खंयचेच आमकां ताचे तोंड मेकळें करूंक विंगड करूंक अवकाशच ना सादच ना कित्याक जुवांच्या वांजेलांत आमी वाचता आवस्वर 1:3 आनी 4 जॉन चॅप्टर 1 and verse 3 and 4 सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो पळय देवाची उतार सांगता तुजें रचन म्हजें रचन सगळ्या पृथ्वीचें सृश्टेचें रचन सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो आनी रचलेली खंयचीय वस्त ताचे विणे आयलेली ना तर तुज्या दोळ्यांक कितें दिसता जाल्यार खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येसी आमी एक दिवो पळयता ताचे वेने आयलो ना आमी एक फूल पळयता ताचे वेने आयलेले ना आमी खंयच्या एका मनजती पळयता ताचे वेने आयलेली ना हर एक तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्यांक दिसचें कानाक आयकोवचें या तुज्या म्हज्या आमच्या जिबेक रूच दिवचें तुज्या म्हज्या हातांनी आमी आपोवचें या धरचें खंयचें ताचे वेने आयलेले ना पळय न्ही आमी शिवक काय म्हणटात सूक्ष्मायेन मायन्यूटली म्हणटा इंग्लिशांत पळोवंक गेल्यार सगळें ताचें थंय आटापून आसा सगळें ताचें थंय आटापून आसा भाव भयणीनो खंयचेच ताचे वेळी विंगड करूंक ताचे तावन विंगड करूंक जायना आमकां हर एक वस्तू आमी सवतां तें वारें ताचें तावन आमी देखसो उसवाड ताचें तावन मातून आमी खावची सर ताची खाना ताचे ताव आमच्या कुडीक मेलचे त्राण सकत बोळ ताचे ताव सगळें ताचे तावन कितें जें कितें रचलां ताचे तावन सर्व रचना जावचे पयलें तो आसलो रचना जावचे पयलें तो आसलो सर्व वस्तू ताचे मारिफात अस्तित्वांत आसात सर्व वस्तू ताचे मारिफात देखून आमी ताका अर्गां दिवंक फाव अर्गां दिता हांव सर्वेस पोरा तुवें केल्ल्या त्या सरोपकारांक ओडा संतोसान भक्तीन मोनान हर्षेता तुजें हर एक आमी गायन करतना हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येसी आमी म्हणटा हर एक तुजें चालना वालाना ताचे विणे करूंक जायना आज पोरेक बरी पिक्चर मेसेज म्हाका धाडल्या तूं दोळ्यांनी पळोवंक शकताय कानांनी आयकूंक शकताय जिबेन तूं उलोवंक शकताय तोंडान तूं खावंक जेवंक शकताय हातांनी तूं हर एक आपडूंक शकताय उखलूंक शकताय ह्या खंयची कामां करूंक शकताय पांयान तूं चलोवंक शकताय तुज्या मेन्नान तूं चिंतूंक शकताय तुज्या काळजान तूं बगूंक शकता हें सगळें आटापूंक जाता गे मनशाक आटापूंक जाता गे पळया मेल्लो मनीस पळोवंक शकताय आयकूंक शकताय साकोवंक शकताय देखूंक शकताय पळया न्ही गे तरी आमचे ती एक सृश्टी उपस जाल्या ती सृश्टी खंय थावन आयल्या देखीत हांवें आनी एक गीत घेतलें सृश्टी अरंभातावन आसलेल्या बापा अरंभ अंत नातलेल्या रुपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमन तुका प्रणाम तुका सृष्टी अरंभातावन आसलेल्या बापा अरंभ अंत नातलेल्या रुपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमन तुका प्रणाम तुका आता फाटी पयल्या वाचपाक सर्व रचना जावचे पयलें तो आसलो देखून हांव आनी तूं आमी खंय कोण कितें देवाचें उतार सांगता सो रचना जावच्या पयलें सो रचनांक रचच्या पयलें तो आसलो आदी थावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविताच सतमन भावा सतमन बाये उतार आयको हांसून जिये आमी चिंता तो आसा वो आसा देखून आमी आसा केन्नाच तुज्या म्हज्या मतीक आमच्या मतीक येवन जो तो आसा वो आसा देखून हांव आसा ना जेजून सांगलां जोच्या वांजेलांत वसर 14:19 हांव जियेतां तर तुमी जियेतल्यात ऐका जॉन 14:19
आनी थोड्या वेळा उपरांत थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळोवचो संसार ना म्हाका पळोवचो ना, तुमी म्हाका तुम्ही पळयतल्यात म्हाका पळयतल्यात, हांव जियेतां हांव देखून जियेता देखून. तुमी जियेतल्यात. आज म्हजो जेजू जियेता देखून हांव जियेता म्हणून आमी धैर्य घेवचें. आज हांव म्हज्या दोळ्यांनी पळयता तर जेजू बरी, आज म्हज्या कानांनी आयकता तर हांव जेजू. आनी हर एक घडी ह्या सर्वांक आमी जेजू कारकां दिता आनी तुजे वयने हांव कांयच न्ही, कोणूच न्ही, कितेंच न्ही म्हणून आमी वळखता. तो तुका राखता, तो तुका सांबाळटा. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडय. आज ही चिंतना केवळ हांगा मागण्याक आयिल्ल्या वेळार ह्या देवाची उतर आयकतना मात्र न्ही, हर एक घडी म्हणल्यार ही चिंतना ही सतां तुज्या म्हज्या आमच्या उगडा आसा की जे भाव भयणी. हांव म्हज्या जेजूच्या हातांत आसा, म्हज्या जेजूच्या पदवेकाल आसा. मुखार आमकां आयको मेळटलें तो मस्तक हांव सांदो म्हणटा देवाचे उतर आयका. तो मस्तक कुडीचें मस्तक तो हांव न्ही, तूं न्ही, आनी कोणी न्ही. तो मस्तक कुडीचें. जर तर आमच्या कुडींत आमचो म्हणटो तो गेलो तर खंयच्या उपकाराक सगळी कूड चिंतून पळया. नाका मांडो आसो न्ही, बायलो आसो न्ही, बायलें काले म्हणटा स्केल्टन आसो न्ही, ताले बुरुडे आसो न्ही, भितरलो मेंदूत गेलो जाल्यार खंयच्या उपकाराक. मेंदूय आसो न्ही, ती मेंदां ते चिंची सकत समजूची सकत जाणा तांची सकतच ना जाल्यार देखून ताणें पयलें शब्द येता, शब्द मागीर काळजान मनीस जाता आनी मनीस जाल्लो शब्द कुडींत त्या तुज्या जन्म्या वरवीं तुज्या कुडीच्या विश्व्यांनी कितें करता, करणी जाता. पूण तो जीव तुज्या थंय गेलो म्हणटा ना चिंता आपूं, ना भोग आपूं, ना करणी, ना कांय करूंक शकता आमी. देखून हांव हो जीव म्हणलो ताचे सवय आसलो तो कुडीचे मस्तक आनी आमी कोण म्हणजे पवित्र सभेचें. आमी आतां ही कुडीचे मस्तक म्हळ्यार आमी चिंचे नाका तुज्या म्हणजे आमच्या कुडीचे मस्तक म्हणून. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां तो मस्तक म्हळ्यार ताच्या एकवटान तुवें आनी आमी आसचें. तो दाखवाल आमी फांटे या तो रूख आमी ताचे सवय एकवटलेली. कितले आमी ताचे थंय एकवटलो तितले आमी फळ दिता. सांगला न्ही की जुवांच्या वंजलांचो 15:5 जॉन चॅप्टर 15:5 जेजूच म्हणटा वय हांव दाखवाल तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. पळय न्ही ताच्या एकवटांत असल्यार मात्र आमी फळ दिता. आमचो एकवट कितलोय आसूं दी, आमच्या कुटुंबाचो एकवट कितलोय आसूं दी, आमच्या सोयऱ्यांचो एकवट कितलोय आसूं दी, हे आमच्या कितें म्हणटात इश्टांचो एकवट कितलो आसूं दी कांय जायना. काल एक हांवें ल्हानसो व्हिडिओ पळयलो. एकले बायल मिस म्हणटा हांवें सुखात गेल्ल्यो पुराय मॅक्सिओ खंय गेल्यो, आनी एकली म्हणटा हांवें सुखात गेल्ल्यो खंय गेल्यो, आनी एकली म्हणटा हले म्हजी मॅक्सी ना खंय गेली. ताज्या उपरांत आनी एकले धाडटात हे सगळे दादले आनी पोरां तांच्या मॅक्सिओ घालून पुराय मॅक्सी डान्स करतात. कोणेय कालय घालन मॅक्सी घाल्यार आमी पळय दिना आमचो एकवट एक जायना भियेनाकात. थोड्यांचे आसा युनिफॉर्म घाल्यार आमी सकळी एक जाता. देखून युनिफॉर्म तुजी युनिफॉर्म एक जाता शिवाय तुमी आमी एक जायना. पळया युनिफॉर्म आसा सगळ्यांक आसा, इस्कॉलांत आसा, पुलिसांक आसा, डाक्टरांक आसा, नर्सांक आसा. युनिफॉर्म एकवटला पूण युनिफॉर्म घाल्ली एकवटनात. कितलें चिंतूंक आसा पळया. तांचो भेदभाव बदलता की हांव व्हड तूं ल्हान म्हणलें तें चिंता बदलता की हांव ग्रेस्त तुमी दुबळी म्हणलें चिंता बदलता की खंडीत बदलना. पूण हे हांगासर एक बदलावान एक चान्स आसा, एक अवकाश आसा. जर तूं आनी हांव आमी जेजू सवय एकवटता तर जेजू म्हणालो हांव दाखवाल तुमी फांटे म्हजे कितें जो कोण म्हजे थंय रावता म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता केवल एकवट जेजू थंय मात्र.
हांवें फाटल्या 26 वर्सांत हांवें पळयलां खंयच्याय रितीन एकवट जायना. आमी सांगात जेवल्या वरवीं एकवट जायना, सांगात काम केल्ल्या वरवीं एकवट जायना, या सांगात आमी कितें आसलें वांटून घेतल्यारय एकवट जायना भियेनाका. जेजूचो खरो मोग आसल्यार मात जेच्या एकवटांत हांव आसा तूं आसा आमी आसा जाल्यार मात ती एकवटतात. आनी ह्या एकवटांत आसलेली आमी पयस साबा. हांवें सांगलां तुमकां कोरोन पयल्या पत्रां वचपी 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 1:1 कितले पुट्यान उल्लेख केला. पवित्र सभा म्हळ्यार कोण? खाली नांवां ती कितें युनिफॉर्म घाल्या तक्षण आमी पवित्र सभा जाता गे, ह्या सगळ्यांच्या माथ्यार उदक घालां देखून आमी पवित्र सभा जाता गे, सगळे एका धर्माच्या सांदे देखून पवित्र सभा जाता गे, एका संस्थांत आमी सांदे देखून पवित्र सभा जाता गे. पवित्र सभा म्हळ्यार कोण? ऐका, देवाचे कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्त धर्मदूत जावंक आपयला त्या पावलान आनी आमच्या बाबा सोस्तेनिसान कोरिंतांत असलेले देवाचे पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सोवे पवित्र जाल्ल्या. पवित्र सभा म्हळ्यार ती रुकासमे फांटे एकवटलेल्या वेळार ते कशे एक रुकासमे एकवटतात आनी एक जातात, तशें जेजू सोवे पवित्र जाल्ली मात्र पवित्र सभा. कोणी पवित्र सभा जायनात. आज कोणी ताका पवित्र सभेंतलो भायर घाला म्हळ्यार तांच्या मनशांच्या पवित्र सभेंत आमी भायर आसा जावं पुरो, पूण जेजू सोवे पवित्र जाल्ली खरी देवाची पवित्र सभा. मिसाच्या बलिदाना वेळार हांव धैर्यान म्हणटा न्ही, सत म्हणटा पवित्रात्म्याक देवाचे पवित्र परजेक. हांवें भिरान नासतना म्हणटा, कोणें म्हाका तशें म्हणा नाका म्हळ्यार हांव म्हणटा जेजू सोवे पवित्र जाल्ली जावन आसा पवित्र सभा. मात्र न्ही एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रां वचपी 1:1 भावार्था वरवीं आमी पवित्र सभा. ऐका, भावार्थान जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जी येतेल्या भावार्थांत न्ही तुज्या धर्मांत, भावार्थांत जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जी येतेल्या. म्हजोय भावार्थ जेजू तें, तुजोय भावार्थ जेजू तें, आमचो भावार्थ जेजू तें. न्ही आमी एका घरा रावता म्हणून, न्ही एका मेजार बसून जेवता म्हणून, न्ही आमी सगळीं एकच काम करता म्हणून, तसो न्ही. भावार्था वरवीं. आनी तो भावार्थ कोणा ती? भावार्थान जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान. भावार्था वरवीं आमी एकवटांत आसा, एकवटांत जावन आसा. ओ भावार्थ खाली नांव आहा ती कितें न्ही, खरो भावार्थ बाबा देखून आज दिश्चें रूप प्रतिरूप जावन आसा, देवाचें सारकें स्वरूप जावन आसा जेजू. मात्र न्ही मुखार ऐका, आयच्या पयल्या वचपान ताजे थंय संपूर्णता आसा म्हणटा देवाचें. ऐका, तो समस्त कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे आरंभ वा पयलें फळ जिवंत जाल्ल्यांचें. वय तस्सो पयलो तस्सो नेमान पयलें फळ. आतां जिवन जाल्ले कोणात एकवटतात? जेजू समें एकवटतात. हांवें सांगलां न्ही तुमकां, उजवाड आसा उजवाड एकवटता, मोग आसा मोग एकवटता, जीव आसलो नितळ पवित्र भगवंत जीव म्हणल्यार देव आसा एकवटता. तो एकवट. हांवें सांगलां तुमकां उगडापणाच्या बुकां वचपी 21:22 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21:22. कशें आमी हांगासर आमी देवाळताचें, थंयसर तो जाता देवाळ आमचें. हांगासर तो येवन आमचें थंय बिडार करता सर्गींच्या राजान, आमी वचोन ताचें सवें बिडार करता. सारकें समजून घेया. हें सत कांय जाणा जावं कांय व्हडलें कांय MBBS करची गरज ना, या डॉक्टरेट करची गरज ना, या PhD करून येवची गरज ना. ही सतां असलीं सतां कितें म्हणटा पुट्ट सतां तुका आनी म्हाका आमकां समजूनची सतां. हांगासर तूं आनी हांव आमी जाता तर ताचें मंदिर, ताचें देवाळ, ताचें टेंपल. हांव आनी तूं संवसार सांडिल्ल्या उपरांत तो जाता तुजें म्हजें आमचें टेंपल. ऐका, शहरा भितर खंय म्हाका देवाळ दिसलें ना. देवाळ ना ते भियेनाकात, कसलें देवाळ दिसूंक ना. कित्याक सर्व पदवेदार सर्वेस्पोर देव आनी शेळीस्त ताचें देवाळ. पळय न्ही, शेळी ताचें देवाळ. शेळी ताचें देवाळ म्हळ्यार हांगासर संवसारांत आसतना आमचे थंय जेजू थंय, आमी जेजू थंय म्हळ्यार आमचे थंय जेजू. ये जेजू मुजे थंय, राव जेजू मुजे थंय, तूं संगी आसतना नाका म्हाका कांय, ये जेजू मुजे थंय. संवसारांत सरकार आमी जाता ताचे थंय. आमी वचोन कितें म्हणटा मर्जिंग म्हणटा आमी इंग्लिशीन, मिलान. तुज्या आनी म्हणजे आमचें मिलान जाता ताजे सवें. जर तर तूं हांगा उजवाड जावन, हांगा सत जावन, हांगा मोग जावन, हांगा कुरपा जावन, हांगा जीव जावन, जिवीत जावन, हांगा तूं दयाम्या काकळू जावन, हांगासर तूं खरेंच ती सर्गीची जानवाय जावन तुजे थंय तो जीव उर्जीत जाता, तर तो जीव वेता आनी त्या
परमात्मा स्वयं आत्मा परमात्मा का एक अंश है. सांगू नये तुमका तुझो मुजो आमचो आत्मो त्या परमात्माचो एक ल्हानसो वांटो. कशें वारें वाऱ्यांत बरसता तशें, कशें उजवाड आसवें बरसता तशें, मोग म्हणलो मोग आसवें, शांती म्हणली शांती सवें, सत म्हणलें सत आसवें, कुरपा म्हणलें कुरपे सवें, जीव म्हणलो जीव आसवें, जिवीत म्हणलें ससनाच्या जिवितांत तें एक जाता. देखून आतां फाटी देवाची खुशी अशी जाली ताचे थंय आपणाची सगळी न्ही संपूर्णता देवाची वता सांगता ताचे थंय मात्र भाव भयणी न्हू, जेजू थंय मात्र देवाची बापाची सगळी संपूर्णता. देव 100% जाल्यार जेजू 99% नाही. परफेक्शन म्हणून आमी चिंतया, परफेक्शन स्केल, संपूर्णताची स्केल म्हणून चिंतया आमी, कितें म्हणटात माप. देव 100% जाल्यार जेजू 100%. ती वळ वास ताचे थंय म्हळ्यार जेजू थंय आपणाची सगळी संपूर्णता बापाची सगळी संपूर्णता. जेजूक वळखल्यार बापाक वळखल्या बरीच. हांवें सांगलें देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. आज जेजूक वळखका नासतना बापा खंडीत वळखूंक जायना, कोणा वरवीं जायना, कोणी आसून संवसारांत. हांव सांगता कित्याक हाज्या पयलीं हांवें सांगलां लुकाच्या वंजलांत 10:22 आनी 23. लूक चॅप्टर 10:22-23. बापाची वळख दिता जेजू शिवाय, आनी जेजू कोणाक खुशी व्हरता तांकां शिवाय कोणाकच बापाची खरी वळख ना म्हणटा देवाचे उतर. लूक चॅप्टर 10:22-23. सगळे म्हज्या बापान सगळे म्हज्या बापान म्हज्या अधीन केला. म्हज्या अधीन केला. पूत कोण म्हण पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणूच नेना. पळयान गी पुताची खरी वळख बापा शिवाय कोणूच नेना. बाप कोण म्हण आनी तशेंच बाप कोण म्हणून पुता शिवाय आनी कोणाक कोणाक पूत बापा विशांत पूत बापा विशांत कळीत करूंक खुशी कळीत व्हरता करून खुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना. देखून आज बापाची वळख दिता कोण? आज खरी बापाची वळख दिता कोण भाव भयण? देखून तो प्रतिरूप अदृश्य देवाचे म्हळ्यार अर्थ तो. देवाची संपूर्णता ताजे ते आसा म्हणल्याचो अर्थ तो. कोलोसकारां पयल्या पत्रां 2:9, कोलोसियन्स चॅप्टर 2:9. कित्याक ताचे थंय मात्र सगळी दैविक संपूर्णता देवाची दैविक संपूर्णता, डिवायन नेचर म्हणटा आमी इंग्लिशांत. ताचे ते मात्र जेजू ते मात्र देवाची सगळी संपूर्णता साक्षात्तरान साक्षात मनशा रुपार दिश्य रुपार साक्षात, काल्पनिक नहीं, पुराणा नहीं, अज्जी कथे नहीं, नॉट ए मिथ, ट्रुथ. साक्षात्तरान कितें सांगता बिडार करता. आनी मुखली वळ धवी वळ ताचे सुदेशी जिविताचे संपूर्णतेक तुम्ही पावल्यात. आयका न्ही ताचे उद्देश आमी जिविताच्या संपूर्णकायेक पावता न्ही ताचे विनय. ताचे बागार कोणूच जिविताच्या संपूर्णकायेक पावना भाव मागीर तुमी कितले. कालच ती बहीण न्ही 5 वर्सांचो भुरगो आयकना, हट करता, फाटी उलयता. तीच म्हणटा उक्त्यान म्हणटा आमी तेरसो सुकयना फादर, नवें सुकोवनात फादर. उक्त्यान सांगला ताणें म्हाका काल तेरसो आमी सुकयना, नवें सुकोवनात जाल्यार म्हजो भुरगो असो कित्याक? तुमकां तेच म्हणनाका म्हणना हांव, नवें करिनाका म्हणना हांव, पूण हांगा देवाचे उतर कितें म्हणटा धवी वळ ताचे सुदेशी जेजू उद्देशी जिविताचे संपूर्णतेक तुम्ही तुम्ही पावल्यात. जिविताच्या संपूर्ण कायेक पावाचे जाल्यार जेजू उद्देशी मात्र तें साध्य. हें स्वताक हांव घट्ट धैर्यान प्रगट करता कित्याक देवाचे उतार सांगता ताजे विशीं उद्देशीन तुमी संपूर्ण कायेक पावच्याक.
कितें वाचती वळ ताचे सुउद्देशी जिविताचे संपूर्णतेक तुम्ही जिविताच्या पावल्या संपूर्ण काय पावूंक ताचे उद्देश देखून तुका जिविताच्या संपूर्ण काय पावूंक जाय खाली जेजू सवें आसून जेजूक वळखून जेजूक सत मानून जेच्या एकवटान जियोंक तूं जियेल्या मात्रे साथ देखून म्हाका किच्चित भिरांती ना म्हाका किच्चित कोणी कितल्या जाणांनी येवन म्हज्या भोंवतून येवन बे केल्यार म्हाका कांय फरक पडना तितन पर्यंत हांगा सत उगडापन जाता आनी निमाणे आतां 20वी वळ कितें म्हणटा आणि त्याच्या कुर्साच्या रक्तामारिफात समाधान स्थापित कर भूमीच्या आणि अंतरळाच्या सर्व रचनांक आपणातय राजी करून घेवची म्हण हाचे पयल्यान सांगलां तिमोथीचें पयलें पत्रा बसो 2 आनी 5 तो जावन आसा मध्यस्थ भाव भयणीनो तुका आनी म्हाका आमकां बाप आसूं राजी करूंक तो एकलोच सुख आनी कोणी ना आनी कोणी ना तुका आनी म्हाका बाप आसूं राजी करूंक तुका आनी म्हाका परत बापासाची फाटी व्हरूंक कोणी ना ऐका देव एकलोस देव एकलोच देवा आणि मनशा मदलो देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोस मध्यस्थी एकलोच आनी तोच मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त पळया न्ही तो मध्यस्थ मनशा आनी देवा मदलो हे उतार तुका आनी म्हाका आमकां समजून ज्या रितीन सांगल्या आमकां दुसरो मध्यस्थ कित्याक आमी आसा तुमकां खाली जेजूची वळख दिवन जेजू तुमकां व्हरता बापा सवें बापा सरशी म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणूच बापा सरशी वसाना म्हणून सांगला न्ही जो वंजला वसो 14 वर्स निमाणे वास दुसरो आमशी म्हजे मारिफात म्हजे गेल्याशिवाय मारिफात गेल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशीन वसोंक जायना जायना देखून आज जेजू मारिफात बापा सरशिवेची वाट तुका आनी म्हाका आमकां उक्ती जाल्या जेजू मारिफात आनी जेजू मारिफात कशें तुका आनी म्हाका आमकां ताणें बापा राजी केला 20वी वळ ताच्या कुर्साच्या मोरणा वरवीं आनी रक्ताच्या वारवणे वरवीं म्हणटा सगळ्यांकी वाचती वळ आणि त्याच्या कुर्साच्या रक्तामारिफात कुर्सार ताणें वारयलेल्या रक्ता मारिफात समाधान स्थापित कर राज्य जाता तें समाधान आसा पळय मू पळया समजून घेया राज्य जाल्ल्या नंतर समाधान राज्य जावच्या पयलीं समाधान आसा देखून हांगा कुर्साच्या रक्ताच्या वारवणे मारिफात तुका आनी म्हाका फातके जाल्यार आमकां बाप आसवें तो राज्य करूंक भूमीच्या आणि अंतराळाच्या सर्व रचनांक आपणातय राजी करून घेवची म्हण आपणातय तो आपणातय घेता आनी उपरांत ताकाच तो बापाक समर्पण दिता पवित्र सभा आनी हांवें सांगलें न्ही की कोण जेजू सवय पवित्र जाल्यात तेय पवित्र सभा म्हणल्यार त्या जेजूच्या मस्तीक कुडीचे सांदे आनी तो जावन आसा मस्तक आमी जावन आसा ताच्या कुडीचे सांदे एफेस घरान पयलें पत्रा वचो 5:30 एफिशियन चॅप्टर 5:30 आमी ताच्या कुडीचे सांदे आमी मस्तक न्ही आमी ताचे कुडीचे सांदे सांदे तो मस्तक देखून ताच्या कुर्साच्या वारवणे कुर्सार वारयलेल्या रक्ता मारिफात ताका तुका आनी म्हाका आमकां फातक्यांक ताणें ताजे सवें एकवटायला राज्य केला आनी ताकाच ताणें बापा समर्पीत केला तो जाता त्या पवित्र सभेचें मस्तक आमी जाता ताजे सांदे ताज्या एकवटांत आसले आनी ताज्या एकवटांत आसांक जाल्यार भाव भयणीनो आमी खंयचें दुसरें आसा आमकां कळीत नासलें जायतें आमी करनासलें पाळूं नासलें पूण आतां जेजूच्या एकवटांत आयलेल्या उपरांत तें सट गरजेचें गी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां आयकूंक मेळटा आमी पोरणे दर रावचे की आतां ही सतां हे गोटी हे मिस्ते तुका म्हाका आमकां कळीत जाल्या उपरांत जेजू मारिफात मात्र बापाच्या हांव एकवटांत हांव येवंक शकता ह्या सगळींच्या रासाक हांव वचोंक शकता म्हणलें सत जाणां जाल्ल्या उपरांत उरलें गरज नातलें तुका आनी म्हाका आमकां जाय गी म्हणलें सवाल देखून तूं हांगा आयच्या शुभ वर्तमानांत लुकाच्या वांजेलांत वचोर 5 आनी 33 कितें म्हणटा आणि ताणी ताचे लागीं विचारलें जुवांवचे शीस तवळ तवळ उपास कर मागणे करतात हाच्या पयलीं हांवें सवाल केला तुमी कोणाचे शिस गी म्हणून हाज्या पयलीं हांवें तुमकां जायते पडे म्हणजे शिकवण्यांत हेंचो सवाल तुमच्या मुखार दवरला तुमी कोणाचे शिस उपास करता जाल्यार तुमी जुवांवचे शिस थंग भिरांत ना कितें हांगा देवाचें उतर म्हणटा कितें सांगता जेजू आनी जेजून तांकां जाप दिली काजराच्या ववळ्यांक होरेत सांगाता आसतना तुमी उपाशी घाली येतवे कळ्ळें न्ही ताजे पयलें तेणी कळ्ळें सवाल केलें 33वी वळ जुवांवचे शीस तवळ तवळ उपास कर मागणे करतात जुवांवचे शीस उपास करतात
मागण्या करतात. आता तुम्ही म्हणून येतं हांगा थोड्यांचे शिस मागण्या करतात, उपास करतात. जेरीचे शिस कोणी उपास करिनात. तुम्ही म्हणून पुरो न्ही म्हजे शिस नात, म्हाका शिस नाकात. कित्याक हांव सुताचो शिस आनी तुमी जायचे चाचे शिस. हांव त्या दाखवले सू एक पांटो, तुमी जायचे ते इतर पांटे. जुंवचे शिस उपास करतात, फारीजे उपास करतात, सादेसे उपास करतात. पूण तूं आनी तुजे शिस उपास करिनात कित्याक? सवाल पळया, सवाल पळया. आनी जेजून कशी जाप दिली पळया. पूण तुजे शीस खातात आणि पियेतात कित्याक? तुझे शिस खातात, तुझे सांगातात मेळून खातात. विंगड नाही, सोर नाही, लिपोन नाही. तुम्ही तांचे सांगात रावन खाताय. देखून हांगा खंयचे आसल्यार विंगड नाही. आमी सकट सांगाता न्ही, सकड निमाणे सकट उपास करतना आमी हांगा सकड कितें करता, जैते वोन जाल्यार जेजू सांगाता घेवन आमी बरो करून हांगा उपास करता. घट्ट जेवता. कोणी म्हणटले म्हणून दीत, सांगतले सांगून दीत, कोणाच्या मतीन कितें आसा आसूं दी. पण हांगा सवाल पळया. पूण तूं जेशीस उपास करिनात कित्याक? आनी कसली जाप दिली जेजून? जेजून तांकां जाप दिली, काजराच्या वोवळ्यांक होरेत सांगाता आसतना तुमी उपाशी घाली येतवे. कितले फुडें आमकां हाचो अर्थ कळला न्ही गे. होरेत सांगात आसतना उपास आसा गे. होरेत कोण हांगा? आनी उपासाची गरज कोणाक? होरेताक सांडलेल्यांक. आदल्या हप्त्यान हांवें तुमकां ती शिकोवन दिल्या. 5 बुद्धवंत विधवी आनी 5 हेड्डा बुद्ध नसलेल्यो विधवी. अंकवारी विधवी न्ही, अंकवारी. तांचे विशयान तुमकां बरी शिकोवन दिल्या. होरेता सांगाता भितर गेल्यो, ते उपास करून गेल्यो की पेटलेले दिवे घेवन ते होरेता सांगाता घेवन भितर गेल्यो आनी थंयसर उपासा गे. थंयसर संभ्रम आचारान. पूण कोणा उपास करीचे पडलो, कोणाक कंत बेजाराय करीचे पडली, कोणाचे दिवे पालवाले, कोणाच्या दिव्यांनी तेल नातलें तांणी. तुम्ही नाज्या पहिल्यान सांगा, सोमी तुमचे सवय आसले संतोष पावा. सांगला की ना सांपावला. फिलिपिकारां पहिल्या पत्रां 4:4, फिलिपियन चॅप्टर 4:4. सोमी तुमचे सवय आसा जाल्यार सोम्या सवय तुम्ही संतोष पावा म्हणटा. ऐका, सोम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा. सोम्या सवय तुम्ही सदांच सदांच सदांच. ते कोण आसा सोमी आसा आनी कोण सोम्या सवय आसा ताका संतोष, ताका संभ्रम, ताका आचार आनंद. पळया न्ही गे भाव भयण. देखून तुजे सवय जेजू आसा जाल्यार आसा म्हणजे चिंतल्या पावना. हांवें सांगलां जेजू सवय पवित्र जाल्ली, जेजू सवय पवित्र जाल्ली मात्र न्ही, ओडोलां सांगलें जेजू सवय एकवटलेली भावार्था वरवीं. आज म्हज्या भावार्थांत हांव घट्ट आसा. म्हजो भावार्थ सांपावलो म्हणल्यार बरी. हांवें सांडूंक ना, सांबाळटा. उरले कितले शिकोवन दार येवन दी, कितें म्हणून दी, हें सारकें न्ही, तें सारकें न्ही, हें सोमा न्ही, तें सोमा. तें गरजेचें न्ही, तें गरजेचें न्ही. तेका खाली एक होल्डिंग कंटेनर म्हणटा पळय. कितेंय आतां उदक धरीत जाल्यार ग्लासाची गरज तितलेंच. ग्लास कित्याक म्हळ्यार जाता, ग्लासान उदक रावपाचें जाल्यार ग्लासयचे. तूं ग्लास पियेताय उदक पियेताय. वॉट इज अ कंटेंट एंड वॉट इज अ कंटेनर? तूं खाली कंटेनर कान रावलाय की इज देर एनी कंटेंट इन दॅट? देखीन आमी खाली क्रिस्तांव मात की कंटेनर भावार्थ नातलेले क्रिस्तांव. जेजूच्या एक कितें म्हणटात, जेजू पवित्र जायनासतना आमी क्रिस्तांव. जेजू मारी बापाक वळखा नातलेले क्रिस्तांव. ते नांव आती कितें नामके वास्ते. हांगा जेजू म्हणालो येतले दीस येतले, उपास करचे दीस येतले. कोणाक? वास होरेताक तांचे तावन काणवरचे दीस येतले. होरेताक तुमचे तावन काणवरचे दीस येतले.
जेचे एकवटांत तावन तुमी मेकळे जाताना तुमकां जिवीत आसचें ना, उजवाड आसचो ना, संतोष आसचो ना, मोग आसचो ना, मैपास आसचो ना, तुमी ती काल्यान निराश जावन आसतल्यात, तुमी देदेस्पो जावन आसतल्यात, आनी त्या दाळा कोणाय की खावंक जेवंक मौनी आसचें ना, उपास करचें गरजेचें पडटलें. होरेताक तुमचे तावन खाण व्हरतले आणि त्या दिसांनी ते उपास करतले. कित्याक ना. तुमच्या कुटुंबात कोणी अंतरला जाल्यार थंयसर जेवण आसा गी, खावंक आसा गी, संभ्रम आसा गी, सांग पळया. कोणाक खावंक जाय गी, जेवंक जाय गी, पिवंक जाय गी. कोणाक बरें बरें न्हेसोन बरोबर हें करून मेकअप करून बसूंक जाय गी. कित्याक तुमच्या मदल्या मोगाच्या मनशाक तुमच्या जावन काण वेला म्हणटाना थंयसर कसले परिस्थिती उपजाता. त्याच भाशेन तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जेजू तुजे तावन मेकळो जाला तर, जेजू तुजे तावन पयस जाला तर, मरी मगदलेनाक जावं नाय. जेन्ना जेजू तिजे सवां आसलो तिका संतोष, उल्हास, मात्र न्ही मोग, मैपास आनी कितली उर्बा उमेद वय मू. जेन्ना जेजू तिजे तावन मेकळो जालो, कोणे तुका वेला सोम्या, खंयसर तुका दवरला, तुजे विणे जियोंक नाका सोदून तुका वायला. म्हज्या जेजूक कोणे वेला, म्हज्या राया कोणे वेला, म्हज्या जेजूक कोणे वेला, म्हज्या राया कोणे वेला. त्या वेळार मरी मगदलेनान जेवंक येता गी, खावंक येता गी, या बरें बरें रांदूंक येता गी, सांगा. चिंतून पळया. हकिकत म्हणटा आमी. हकिकत म्हळ्यार रियालिटी. रियालिटी म्हळ्यार संदर्भ, परिसर पळया. हांगा जेजू तेंच सांगूंक सोदता. होरेताक तुमचे तावन खाण व्हरतले, होरेताक तांचे तावन खाण व्हरचे दीस येतले, दीस येतले आणि त्या दिसांनी ते उपास करतले. आनी करचेच पडटलें. कंपल्सरी म्हणल्यार बरी. फोर्स्ड अपॉन यू म्हळ्यार करचेच तुवें हांवें आमी. कित्याक तुका आनी म्हाका एकवटसो मनीस आमचे मदें ना जाला देखून आमी मेकळे जाल्या, विंगड जाल्या, कोणाक खावंक जेवंक पियोंक कांयच मूड ना म्हणटात न्ही. पूण साधू सेवजुआचे ते काल पाळचे खातीर मात पाळटले. जुआंचे शिस आदलें पोरणें मालगड्यांत देंवन आयिल्लें, पुर्वजांत देंवन आयिल्लें तें पाळटलें. देखून तूं मुखार बरयलां. कितें बरयलां? नवे आणि पोरणे. नवे आनी पोरणें हाचो कितें व्यत्यास जावना जाया. नवे आनी पोरणें दोनी एक जायना. बरें सांगता जेजू, समजून त्या रितीन सांगता. दोन ओपाऱ्या मुखांत, एक वस्त्राक लावूंचो कोपो आनी एक वायन घालची ती कितें म्हणटा तांबड्याची चिलां. जायते दाखले आमी दिवेत. एक ल्हानशी मॅसेज हांवें वाचली काल. पयशे आयल्यार हाना बांदरे ओगतले, खाली जावन वता. तशेंच पीड आयल्यार रोग बांदरू होगतले. पूण त्या मेसेजीन बरयलां ಹೊಟ್ಟೆ ಬಂದರೆ ಹೋಗುವುದಿಲ್ಲ, ಕೂದಲು ಹೋದರೆ ಬರುವುದಿಲ್ಲ. ಹೊಟ್ಟೆ ಬಂದರೆ ಹೋಗುವುದಿಲ್ಲ, ಕೂದಲು ಹೋದರೆ ಬರುವುದಿಲ್ಲ. तशें सांगा. हें समजता जाल्यार बाबा म्हणे पोरणे आनी नवें कितें म्हळ्यार सारकें समजल्यार आमी पोरणे कान घेवन धरून रावना. गरज ना आमकां पोरण्याची. कित्याक जेजून म्हळां हांवें तुमकां हाच्या पयलीं सांगलां पेद्रू मुखांत्र, पेद्रूचें पयलें पत्र वचून 1:18 तावन 1 Peter chapter 1 and verse 18 तावन कितें बरयलां? तुमच्या पूर्वजांतावन देवून आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली. जीवन म्हणटा तें. आतां थोड्यांक आमकां एक हें आसा, कालें कालें म्हणटा तें पिशेपण आसा, मॅडनेस म्हणटा, पोरणे कलेक्ट करचें. हें खंय तो आयलें म्हाका गुर्तूना. पोरणे कलेक्ट करचें. आतां पोरणे म्हणटा तुमकां समजता न्ही, आदल्या कालाची वस्तू. ताका नांव दिलां एंटीक, एंटीक म्हणून. म्युजियमाक खंयच्या गरजाक
खाली उघडा आसाक मात्र तो आसलो लोक म्हणून समजूनच्या खातीर मात्र न्ही पूण आतां आमच्या ह्या प्रस्तुत म्हणटा आमी आतांच्या प्रेझंट लायफ तेंच्या उपकारा पडटा खाली एक चरित्र म्हणून मात्र म्युझियमान जायत्यो वस्तू आसात त्यो वस्तू आमी वापरूंक जाता शो मात्र तशें आमच्या थोड्यांनी पोरणे पोरणे आसलें पुरे कलेक्ट करून दवरलां म्हणना साबारजांचें आसा कलेक्शन कॉयन कलेक्शन स्टॅम्प कलेक्शन जावं पुरो पोरण्यो वानो कलेक्शन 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 पण हांगा देवाचें उतार सांगता तुमच्या पूर्वज जावन देवून पूर्व आयिल्ल्या जाता देवान आयिल्ल्या व्यर्थ जीवनाच्या सालींतले जिवनाच्या सालींतली व्यर्थ जिवन ते तुज्या जिविताक गरज नातलें आसलें ते व्यर्थ तुज्या म्हज्या आमच्या संवसारीक जिवितांत म्हळ्यार हांगा आत्मीक जिवितांत तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिवित आनी उर्जीत करूंक आनी कितें चडान चड फळाभरीत करूंक जर तर हें सक्कड तुका म्हाका आमकां उपकारना ते व्यर्थ भावा भयणी व्यर्थ देखून व्यर्थ जिवनांत तावन तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुमी जाणान आमकां सोडयचे तुका आमकां सोडयलां हांगी म्हणलें सवाल पोरण्या तावन आमकां विंगड केलां हांगी म्हणलें सवाल तुज्या म्हज्या आमच्या पोरण्या चिंतपांतलें तुज्या उतरांतलें पोरण्या सालींतलें पोरण्या जिवितांतलें पोरण्या सैमांतलें तुका म्हाका आमकां नितळ केलां हांगी म्हणलें सवाल ह्या तेंच काणयोन आमी आसा नवें आसा आतां पोरणे काणयोन आसा हांवें सांगिल्लें न्ही एकलो भुरगो इस्कॉलांत सगळें हप्तभर घालत सॉक्स घालना येयला घंटा घंटा टिचरीन जोर केलें फाल्यां तूं बदलून ये दुसरो घालने म्हणून आयलो दुसरो घालने आयलो जाल्यार घाण वचोंक ना कित्याक घाण वचोंक ना परतून विचारलें काल सांगिल्लें तुका खूंय नवत घाला मागीर घाण खंयची पोरनो बोल्सांत आसा म्हण आलो तशें आमचे पोरणे आमच्या बोल्सांत दवरून आमी नवें दाखोवंक वेता पूण हांगा देवाचें उतर म्हणटा ह्या व्यर्थ जिवनांतलें तुमकां सोडयलां अशें सोडयल्लें रुपयान वा भांगारान वा नास जातल्या मालान न्हय देखून तुका आनी म्हाका आमकां आंतले सोडयता कोण आमचे हे संवसारी कितें म्हणटात हांव सांगता तुका संवसारी जानवाय तुका आनी म्हाका आमकां सोडयना आज संवसारांत कितले शिकिल्ले आसात तांचे मंद बुद्धी म्हणटा आमी तांतूं सोडयलां गे तांकां तांचे आनी कितें तेंच चिंता आपकान घेवन गरज नातलें चिंता आपकान घेवन आसा इतलें शिकाप हें जोडणी संवसारची जानवाय तुका सोडयना कोण सोडयता जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू सोडयता जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू सोडयता रुपयांनी ह्या भांगाराच्या मालांनी बगार आई बावीन आणि खतावीन खत शेळयेच्या नटलेल्या संपूर्ण काय देवाची बापाची संपूर्ण काय जोडलेल्या देवाच्या शेळयेन म्हणजे क्रिस्तच्या अमोलिक रक्तान अमोलिक रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां सोडयला देखून आज पोरणे आमकां लेख ना ताका आमकां कांय गरज ना भाव भयणी आनी म्हाका कसलीच कांतवणी ना ही स्वता हे मिस्तर गुट म्हाका कळीत जाल्ल्या उपरांत जेजू थंय नवें जिवीत हांवें आपणायल्या उपरांत कसलेंच म्हाका कोण आयचो काल बलात्कारी म्हाका ह्या कोणाची कितें फोर्स म्हणटा आमी वत्तड म्हाका कांय करूंक शकना कित्याक म्हाका सोडयलां आयब नातलेल्या कत नातलेल्या देवाच्या शेळयेन म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलिक रक्तान देखून तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां गी म्हणून आतां आमी इल्लें पळोवया नवें आनी पोरणे कितें पळया उपरांत ही एक ओपारी तो तांकां सांगी लागलो एक ओपार मात्र हांवें तुमकां जायते दाखले दिता म्हणटा आमच्या जिविताक लक्ष जाल्ले जायते आमच्या दोळ्या मुखार आसचे जायते दाखले मात्र ते त्या दाखल्या मुखांतर आमकां एक कितें आसा एक संदेश आसा हांगा जेजू एक ओपार सांगता कितें ती ओपार कोणी मनीस पोरण्या वस्त्राक कोपो मारूंक म्हूण नवें लुगड पिंसून कुडके करिना आतांच्या काळार न्ही तांच्या काळार कोपो मारचो सोड हाज्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही थंय ते वट्टे करतात पॅन्टाक आनी काल्याक पुराय शर्टाक आनी खंय खंय नाका जाल्ल्या जाग्यार दोंपरां दाखयचे दोंपरां आसल्या कडेन वट्टे करतात आनी खंय पट्ट्यो दाखयचे जाल्यार थंय वट्टे करतात त्या हालच्या काळार नातलें देखून ना जाल्यार ती ओपार दितो आसलो जेजू ते वट्टे केल्यार रावना म्हणून
ताज्या बदलाक हांगा म्हणटा खंयच्या पोरण्या वस्त्राक कोपो मारूंक पिंजलेल्या पोरण्या वस्त्राक कोपो मारूंक नवो नवे लुगड पिंसून कुडके करिना. सारकें समजून घ्या, पोरणे वडल्यार तुटता, कुंभ जाला. तुमी ताका नवो पत्तो गेल्यार ते पोरणे ताका धन रावना. कितलें सलीस पळया समजूंक. पोरणे वस्तूर पूण तुमच्या कडेन असो नवे नवेंत म्हणटात लेटेस्ट क्लियरन्स सेल न्ही. तुमी हाडचे बरें क्लियरन्स सेल मागीर कळटा तुमकां. थोड्या दिसांनी ते परतून पिंजून येता. ताकाच म्हणटा फ्रेश स्टॉक म्हणटात न्ही, न्यू स्टॉक म्हणटात. हांगा जेस कितलें समजोवच्या रितीन सांगता पळया. तो कोप तुमी मारल्यार तशें करीत बी जाल्यार नवे लुगड तो पिंसून पाड करता शिवाय पोरण्याक नव्याचो कोपो सोमा लागना. नवो आसलें पिंता, पोरणे पिंता आनी कितें पिंता. आनी नव्या वस्त्राक पोरनो, ह्या पोरण्या वस्त्राक नवो कोपो कितें म्हळें. नवे लुगड तो पिंसून पाड करता शिवाय पोरण्याक नव्याचो कोपो सोमा लागना. पोरण्यांनी नवें सोमाल दिसाना, सोमा लागना बाबा. आज कितलें सोंपें पळया, सलीस पळया. तुका म्हाका आमकां समजूंक पोरण्यांनी देखून तो हांगा येवन देवाचें उतर आयकून आमी जाणा जाल्या आनी कोलोसकारां बरयल्या पत्रांत 3 आनी वळू 11. कोलोशियन चॅप्टर 3 वर्स 11. नवें जिवीत आनी पोरणे जिवीत. ह्या नव्या जीवनांत ह्या नव्या जिवनांत आतां तुजें आनी म्हजें आमचें नवें जिवीत कितें, पोरणे जिवीत कितें म्हणल्यार आमी जाणा. ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आनी सुदेव, ग्रेक म्हणलो भेद, जुदेव म्हणलो भेद, सुन्नत केल्ले सुन्नात केल्लो या केल्ले म्हणलो भेद, आनी सुन्नत करिनातलेले, सुन्नात जावंक नातले या करिनातलो म्हणलो भेद, अनागरीक, या नागरीक सिविलायज्ड या अनागरीक अनसिविलायज्ड, सिटियान, सिटियान, गुलाम गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो, स्वतंत्र म्हणलो, गुलाम म्हणलो, धनी म्हणलो, साखर म्हणलो भेद भेदच ना. पोरण्या जिवनांत आसलो. पयलें पूर आसले बामून आनी कालें सारवडी आनी कालें गावडी आनी कालें सुद्रांचें म्हणून 4 वांटे आसले. आनी बामणां ती आमी कमती गेले, आमी भटी गेले, आमी शेटी गेले, आमी कोण प्रभू गेले, आमी आनी कोणाक गेले म्हणून आसले. तुमकां समजोवच्या खातीर एक दाखलो. पूण हांगा म्हणटात पूण नव्या जिवनांत ग्रेक आनी कामती म्हणलो भेद ना, शेटी म्हणलो भेद ना, या भट म्हणलो भेद ना, या प्रभू म्हणलो भेद ना. पळया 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 कितलें शिकोवंक आसा पळया. देखून मागीर आमच्या भाव स्टॅन्डीन म्हळें तें पळय पयलें आसलें, आतां पळय तें कोणी उलयना, कोणी तें वळखना धरिना म्हणून. पूण संवसारी मनीस धरना आसा, आतां धरना आसा. संवसाराक लाभदाले मनीस क्रिस्ताच्या एकवटान नातले ते आतां ते पाळून आसात, ते मतीन दवरनासात. पूण हांगासर ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आनी सुदेव, ग्रेक आनी जुदेव, सुन्नत केल्ले, सुन्नात केल्ले करिनातले, अनागरीक, अनागरीक, सिटियान, सिटियान, गुलाम गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो भेदच ना. ना क्रिस्तच सकडांक, फळ्या निंगी क्रिस्तस सक्कडांक, क्रिस्तच सकड, आनी क्रिस्तस सक्कड. जेसू थंय एक, न्ही धर्मांत, न्ही संस्थांत, न्ही जातींत, न्ही वर्गांत, न्ही प्रायप्रमाण, न्ही युनिफॉर्मांत, न्ही युनिफॉर्म घाल न्ही एक आमी न्ही. देखून हांगासर पळयतात न्ही तुमी, हांगासर जीवच्या पांयता आमी उट्टू जातना पळया न्ही कसलोच भेद नासतना. हांगा PhD केल्ले आसात, डॉक्टरेट केल्ले आसात, MBBS केल्ले आसात, डॉक्टर येतात, नर्सां येतात, इंजिनियर येतात, सगळे येतात न्ही. पूण हांगा आयल्या उपरांत भेद आसा गी. भितर येतना तूं डाक्टर गी, या तूं कंपावंडार गी म्हण विचारतात गी, तूं इंजिनियर गी, या तूं आनी कालें कुली काम करचो गी म्हण विचारतात गी. तशें जायचे आमच्या नव्या जिवनांत आमी एक जाल्या. हांवें सांगलां सोमियोनी एक आमी जाल्या, सर्गीच्या खाणांत आमी एकवटल्या, सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या, सर्गीच्या खाणांत
आमी एकवटल्या. त्या धर्मात एकवट आनी क्रिस्ता सम एकवट नातल्यार कोणी एकवटांत जियोंक सकानान बांबय खंय जायना तें. कित्याक म्हळ्यार संवसार आमकां एकवट आयना. संवसार आमकां विंगड करता, भासो आमकां विंगड करतात, धर्म आमकां विंगड करतात, जातकात आमकां विंगड करता. खाली जेजू मात्र तुका आनी म्हाका आमकां देखून नव्या लोकटाक नवो कोपो. देखून तुमी 2 मीटर की 3 मीटर व्हरून दितात टेलराक. पळया सोमान चिंतून पळया, तेंच कातरता तो, ताका जाय जाल्ल्या भाशेन कातर ना, तुमच्या सायजा प्रमाणे कातर ना, तेंच सांगाता दोन तो मागीर शिवयता. तत्त कलराचें, तत्त काय म्हणटात हाजें पॅटर्नाचें पोरणे आनी नवें सांगाता दोन शिवयता तो. देखून आज हें गरजेचें. तें एक उदाहरण मात्र दाखलो मात्र. देखून आमचो एकवट, आमचो मोग आमी जेजूक मुखार दोन आमी जियेनाव जाल्यार तुज्या आनी म्हजें आमचें चड काळ उरना. आमचो एकवट उरना. देखून आज हें गरजेचें. आमी वाचता न्ही कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर 3:23 1 Corinthians chapter 3:23. पूण तुमी क्रिस्ताची आमी क्रिस्ता सम एकवटलेले, आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. त्या दाळ जाता आमी बापाची. जेजू आमकां एकवट येता बापा सवें. वडोल आमी आयकलें न्ही मस्तक तो कुडीचें म्हणजे पवित्र सभेचें. आमी जाता सांदे त्या पवित्र सभेचे जेजू एकवटलेले. त्या दाळ तो आमकां कितें करता, बापा सवें एकवटयता. ताच्या कुर्साच्या मरणावर रक्ताच्या वरवणेवरी आमकां तो संपूर्ण तरान बापाक विंचून काडलेली पर्ज जावन, सोडयलेली पर्ज जावन समर्पीत करता. देखून आज हें कितलें गरजेचें पळय. देखून जेजू तुका ह्या नव्या जिवितांत, न्यू लायफ इन जीजस. हें नवें जिवीत जेजू तें, जेजू वरवीं जेजू सांगाता. आनी एक दाखलो दिता जेजू. कितें तो? तशेंच कोणी मनीस नवो वायन पोरण्या सामड्या चिलांनी भरिना. नवो वायन, नवो चिलां पोरणी. वायन नवो, चिलां पोरणी. हांवें तुमकां हाज्या पयलें सांगलां न्ही की आमी हांगा कुबे धरून गेले, व्हडले व्हडले कुबे, तिसरे कुबे मेळ्ळे. आमी सुमार जाण आसले, 10-12 जाण आसले, पुटमाचे आसले हांगा चित्राप. धरले गुणयेन घाले. आनी धरतना कितें आमकां इंट्रस्ट कितें, मजा कितें, संतोश कितें, उल्हास कितें. धरले घाले गेल्ले मात पोरण्या गुणयेंत. गेल्ले पोरण्या गुणयेंत. म्हज्या भावान ती कोणी मागीर ओण हाडली म्हळ्यार फुल्ल जाली म्हणून उदकांत कशी आळू ओण हाडयेत म्हणून हाडली. हांगा हातडीर येताना पुस्को काय येना. पोरणी कोणी कितें जाल्या, ती कालवांची लागून पुराय पिंजून गेल्या. 1-2 वरां आमी पुराय केल्लो वावर व्यर्थ. पळया न्ही की बरें नवें आसलें आमी पोरण्यांत दवरल्यार. चामड्याची चिलां पुरतात खंय? कित्याक पुरतात म्हळ्यार नव्या वायनांत कितें आसा? तुमी वायन केल्लो पळयला, पियेल्लो मात पळयला आतां पुरो. फर्मेंटेशन म्हणटा आमी. वायन सोड्या. तुमकां समजून चित्तेक सांगया. तुमी बरें करून तांदूळ वांटून पिठाक कमीर घालून दवरतात या सूर घालून दवरतात, कितें जाता? तें पीठ कितें जाता? कमिरे वरवीं या सुरे वरवीं फुगता. कित्याक? जीव जाता म्हणटा. आदल्या राती वांटून दवरतात आनी दुसरे दिसा सकाळीं वेळार उठोन पळयतना फुगला म्हळ्यार ताचो जीव आसा. त्याच प्रमाणे वायनी तसोच. नव्या वायनांत आनी कितें म्हणटात वायन आनी की फर्मेंटेशन म्हणटा आमी. आनी तातूंत जीव आसा देखून, जिवीत आसा देखून ते पोरण्या चिलांनी गेल्यार पोरणी चिलां कितें जातात? बरीत बी जाल्यार नव्या वायनान सामडी पुडतात. ह्या नव्या वायना वरवीं ताचे नवे स्वर सामडी पुडतात. देखून तांकां सांगलां नवो वायन नव्या चिलांनी बरी जाय.
तसेच तुझे नवें जिवीत या नव्या चिलान म्हणटा आसा तुजी कूड बदलूंक जाता. पूण तुजी नवी कूड म्हळ्यार नितळ जाल्ली, निश्कळ जाल्ली, निर्मळ जाल्ली, पवित्र जाल्ली, भाग्यवान जाल्ली, या दोन संस्कारलेली कूड जायची. आमी वचता न्ही जुवांच्या वांजेला अवस्वा 17 आनी 17 जेजू आपल्या शिसां पासून कित्याक मागता आयका. स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर म्हणटा. स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र वय कर. उदका वरवीं आमी पवित्र जायना, न्हय देवाच्या उतरां वरवीं आमी पवित्र जाता, स्वता वरवीं आमी पवित्र जाता. देखून साबार जाण चिंतात उदकांत बुडोवन वयर आयल्या वेळार ते पवित्र जातात म्हूण खंडीत जायनात. आनी तांणी तो पवित्रत्व येवन रावूंक जायना. कित्याक हांगा जेजूनच म्हळां स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतर सद. देखून आमची मौनां काळजां कुडी आत्मी आमची चिंतनां उतरां भोगना आमचें सगळें सर्वस्व संपूर्ण जिवीत नवें जायचें देवाच्या उतरां वरवीं. आनी त्या नव्या हातून कितें म्हणटा तो कुडींत या तेंपलांत पवित्र आत्मो येवन बिडार करूंक. देखून जेजू म्हणटा स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतारस तुजें उतर सद. पवित्र जाल्ल्या उपरांत पवित्र आत्मो तुमचे थंय देंवोन येवंक पळयांनी वाटूक ती जाता. स्वता वरवीं तूं आनी हांव आमी पवित्र जाल्ल्या वरवीं, नितळ जाल्ल्या वरवीं, आमचें तें कितें आसलें मेळ्ळें आमी पुराय काण भायर गेल्ल्या वरवीं पवित्र आत्मो तुजें तें म्हजें तें आमचें थंय येवन बिडार करता. सदां आमी म्हणया ती सर्गींच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोनी वाळून ये. सर्गींच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोनी वाळ. तुमी केन्नाय कुजनान काम करतना दूद उन करचे पयलें दूद उन करचें तोपलें दुतांत घेना, बरें करून दुतांत घेना सांगा. आनी केदाळ एपटी धुयनासतना तातूंत दूद उन केलां जाल्यार कितें जाता. देखून भाव भयणीनो जायतें आमकां शिकोवंक आसा. आमी कशें नितळ करता न्ही. बरें करून दूद नितळ केल्या उपरांत तें दूद फुटोवंक नजो, तें आपुट्टूच राय जाय. आमी तातूंत उन करना तें मागीर कोतकोत्ता ना. देखून दुदाक खंयचें आमी आनी दूद करच्यो हांड्यो दूद उन करच्यो हांड्यो आनी दुसऱ्याक आमी विंगड विंगड हांड्यो दवरता ना. आमच्या घरा म्हणटा तें दूद उन करचें तपलें तांतू मनी सार करूंक वचनाका तांतू मनी इतलें समजता जाल्यार हांगा हें कित्याक समजना आमकां. आनी थोडे फावटी जाला जावं की पुरो न्ही दूद उन करच्यात ते तपल्यान मासलेची कडी करून दवरल्या जावं की पुरो. आनी दुसऱ्या दिसा दूद उन करता आनी दूद फुटलां जावं की पुरो. तुमी आसतना कळटा जाला म्हणून तुमच्या उडासा काडचे. देखून सांगा नो वायन पोरन्या चिलांनी घालनात घाल्यार ती कितें जातात चिलां फुटतात. बरीत बी जाल्यार नव्या वायनान सामडें फुटतात. वायन पाजरून वेता. आनी तो वायन गेलो सामणें सारकें ना सॉरी चिलां सारकीं नात वायन गेलो पाजून गेलो म्हणटा देवाचें उतर. देखून आमकां जिवीत जोडूंक हें देवान दिलें चील म्हणटा आमी तुजी म्हजी आमची कूड जर तर ती देवाची दिरवी सर्गीची दिरवी धरूंक सकाळना जाल्यार पास धरता आनी वेतात. देवाचें उतर आमी आयकता वय पूण तुजें कंटेनर म्हणटा हांव तातूंत तें रावोंक सकाळना देखून तें पास धरून वेता चिलां फुटोवन गेल्ल्या बरी. देखून मुखली वळ सांगता नो वायन. देखून नवो वायन नव्या सामड्या चिलांनी बरी सय. देखून आमी म्हणटा हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू. देखून तांकां वस्ते रे वेळार 5 दिसांनी पुरा आसलें देवाच्या उतरावरी पुराय नितळ जाल्ल्या उपरांत आमकां कळटा आतां हांव नितळ जालां हांव शुद्ध जालां हांव पवित्र जालां. देखून आतां आज हांव जेजू सवय म्हजें नवें जिवीत म्हाका लाभलां म्हणून आमी खुशी व्हरता. सारकें 26 वर्सां पयलें 26 वर्सां पयलें 7 दिसांच्या रेत्रे उपरांत निमाणें पूण ते 7 दिसांनी सकाळीं 7 राती 10 वरां सर भरती सगळो हप्त्याची रेत येते. त्या 7 दिसांनी ह्या देवाचे उतर लायक भावांनी दिल्ल्या उपरांत सगळें आसलें कितें सगळें दाखोवन दिवन
पोर एका भयणीन म्हाका वॉयस मेसेज धाडल्या, फादर तुमचे शिकोवण आयकोन कितें तें आसूं नजो भितर तें सगळें भायर वेता फादर. कितले समजून तुमी दितात तें उतार, कितें आसूं नजो कितें आसा तें खंयच्या जाग्यार कितें तें वायट आसल्या वरी कितें वायट जाता सगळें दाखोवन दिल्या वरी बरी आतां तुमी दिवचे शिकोवणे, भावान दिवचे शिकोवणे आयकोन हांव म्हजी भयण म्हजी भुरगीं सगळीं आज नितळ जाल्या हांव फादर. म्हळ्यार हें जिवीत नव्या कितें म्हणटा कंटेनरांत चिलांनी, नवो वायन नव्या चिलांनी बरी जाय. पूण जेजू मागीर सत्राय दिता. निमाणी वळ कितें म्हणटा जेजू? तशेंच पोरनो वायन पियेल्ल्याक नव्या वायनाची रूच ना. देखो न्हू, कोणी पोरणे आसात न्ही वडोलांनी दाखलो दिलो तुमकां. आमची आवय ह्या नव्या जिविताक सतमाने ताका तिका पोरण्यांत जाय. देखून पोरणे साकलेल्यांक पोरण्यांत जाय. देखून आमी कांय करूंक जायना. तांकां जेजून सांगलां पोरनो वायन पोरनो वायन पियेल्ल्याक पियेल्ल्याक नव्या वायनाची रूच ना. ना. पोरनोच बरो म्हण तो म्हणटा. हय, तांकां पोरनोच जाय. देखून कोणा पोरणे जाय, पोरणे घेवन तसा तांकां पोरणे घेवनूच रावंक सोडा. पूण तुका आनी म्हाका आमकां नवें जिवीत लाभलां तर ह्या नव्या जिवनांत आज जेच्या एकवटांत आसचें चड गरजेचें. जेजून तुका आनी म्हाका आमकां खरेंच एकवटायलां तर तो जावन आसा मस्तक. हर एक चिंताप ताचें, हर एक योजन ताचें, हर एक वाट ताची, हर एक खुशी ताची, न्ही तुजी म्हजी आमची. देखून रुका सवय पांटे एकवटलेल्या बरी, दाखवले सवय पांटे एकवटलेल्या बरी, एका हिंडांत एका गोवळ्या काल आमी एकवटलेल्या बरी जेजूच्या एकवटांत आसून आनी की चड आनी चड आमच्या भावार्था वरवीं मात्र न्ही जेजू तें पवित्र जावन आमकां मेळिल्लें नवें जिवीत आनी की चड आनी चड वाडोवंक आनी सोडोवंक आनी त्या वरवीं देवाक महिमा दिवंक ती कृपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन.